हे पंप हाऊस पंप हाऊस डायरेक्ट गेला. त्या टायमार त्याच्या 5 मिनटांनी पंप हाऊसांनी ऑपरेट करपाक गेलो. जवळ जवळ 35-40 वर्साची रे कळ्ळें. उदक येता टाकीन व्हडलें आमची मेन ते सोडूंक गेलो न्हू प्रेशरान मातशी ती पायपां फुट्टा ब्रेकडावन जाता. बाजारांतल्यान हांगा मरे पाज्जेर आनी पाज्जे वयल्यान चाफे वटान आनी चाफे वटांतल्यान हांगा उद्याल्या घरा कडेन वता. इतलीच लायन आहा ती 1.5 किलोमिटराची लायन आसा. ते कितलीं वर्सां जालीं हें कळना. आमचो बेग विशय फाटली 3 वर्सां जालीं करता. ती बांय कॉलेप्स जातली. तिजें कंडिशन आशिल्लें ते सामकें वर्स्ट. हें हांवें मॅडमीक सुद्दां पोरूं सांगलेलें आसा. मॅडमीन इस्टिमेट पोरून काडलो खंय. पंप हाऊस तेकोन आसा. पंप हाऊसाक येद्यो बेगो पडलेल्यो. आतां पंप ऑपरेटर म्हणून कोणूच ना तुमचो. पंप ऑपरेटर कोण आसा दाखया तुमी हांगा सांगलेलें. आतां ऑपरेट करता पंप. नाव सांग. म्हजें नांव शिवकुमार शांताराम नायक. हांव सावयवेऱ्या मदल्या वाड्यार रावतां. आमची हांगा एक उदकाची बांय आसा. ती बांय ते बांयचेर जवळ जवळ 300 फॅमिली म्हणजे 300 घरां ते बांयचेर डिपेंड आसा. आनी फाटले 3 वर्सांच्यान हांव ही बांयची कॉलेप्स जातली, बांयचे कंडिशन सामकें वर्स्ट आसा हें सांगत आशिल्लो. ग्रामसभेन हांवें आवाज काडलो. अशें हांवें पोरूं तेंच्यांनी कामाक सुरवात केली. पूण तेंच्यांनी कामाक सुरवात मातशी तेंची लेट जाली. मेच्या 18 तारखेक सुरू केलें काम आनी 19 तारखेच्यान पावस पडलो आनी काम करपाचें उरलें तेंचें. आतां अंदू तेंच्यांनी आजून आतां पळय मार्च म्हयनो सुरू जालो, अर्दो म्हयनो जालो तरी कामाक हात घालूं नासलो. हांवें राती सुद्दां आमच्या सरपंचा कडेन हांव उलयलो, एका पंचा कडेन उलयलो. अशी अशी परिस्थिती आहा, बांयची सामकी वर्स्ट परिस्थिती आहा, तें काम मातशें बेगीन सुरू करा. म्हटल्यार आयज सकाळीं दनपारां ती बांय कॉलेप्स जाली. आनी आतां जेई येयल्ले आसा हांगा तांकां आमी विचारलें बाबा हे आतां 300 फॅमिलीचे तुमी कशें हें करतले, उदकाची सोय कशी करतले. की तेणें आमकां आश्वासन दिलां फाल्यां आमी ट्राय मारून पळयता कशें कितें हें जाता तें. आनी थोडीं घरां खंयची उरता तांकां टँकरांतल्यान आमी उदक दिता म्हणून सांगलां, आमकां आश्वासन दिलां. सरपंच आहा तुमच्या बरोबर? हय सरपंच आसा आमच्या बरोबर. सरपंच आसा, लोकल आमचो पंच आसा आनी ग्रामस्थ आसा सगळे.